विशू मला आयज एक म्हयनो जाता तुमका हय हिंगा बसता तुम्ही आणि हिंगा एक म्हयन्यान तुमका अजून पासून सरकारा कडच्यान कांय येवंक ना जे लेखी तुम्ही कितें मागलेले पळय ते की तो स्क्रॅप करचो म्हणून तर कितें म्हणपाचें आहा म्हाका सरकाराक एक सांगपाचें आसा। आतां आमकां एक म्हयनो कंप्लीट जाल्लो आसा, अजून पर्यंत तिणें आमकां कांयच आन्सर म्हणटा तें दिलें ना। तेंचे कडेन म्हाका एकच रिक्वेस्ट आसा, जाता तितले बेगीन तेणें आमकां हेजेर न्याय दिवचो आनी आमकां स्क्रॅप लेटर दिवचें। कारण की आतां आमचें मेन म्हणल्यार पोटा पाण्याचें हें आसा। चडशे आमचे लोक ह्या काजूचेर हेजेर तेजेर जगतात। न्हंयचे भाटेर सुद्दां आमचे काजू आसा। आतां हांगा कोण ना अशें दिसता म्हणून कोणे एक रॉंग मेसेज दिली, कोण बसना प्रोटेस्टाक कितें म्हणून। हेजेर कोणेच वायट विचार करचे न्ही, कारण आमचे थोडे बायलो आसा त्यो सध्या आतां सुद्दां काजू पुंजोवपाक गेल्या। फास्ट फास्ट आपले जिवाक त्रास करून जात तसले काजू पुंजोवन तो रोस काडून तेजे नंतर ती बावडी हांगा येवन बसता। इतले त्या बायलांक त्रास जातात काजू करता तेंकां। हेजेर तरी सरकारान एक विचार करचो आनी आमकां जाता तितलो बेगीन न्याय दिवचो। तर आतां आमी पळय तुवें म्हणलें पळय आतां लोक तितलो दिसची पडना सकाळच्या टायमार तरी हय तो जे काजू काडून मागीर काजू काडून जाले म्हणटच बेगीन बेगीन येवन मागीर सांजच्या टायमार ती पोत्तून हांगासर बसता। हय तर एक वेगळें जे चित्र आहा लोकांच्या मनान वयता ना हिंगा आतां प्रोटेस्टाक कोण बसना, तें एक्चुअली कित्याक लागून कामाक वयता म्हणून ते हय करून मागीर ती हांगासर कारण हांगच्यान वायट मेसेज पावता। पावता वायट मेसेज पावता आनी पावल्ली कडेन आसा आनी आमच्या कानार पडलेली आसा। तेजेर मागीर तो व्हडलो इश्यू जाता म्हणून हांव हे सांगता। म्हणजे हे तुमचे कितें आहा पळय तो सरकारा कडेन आहा की तुमचो प्रोटेस्ट अजून पासून जो अजून चालू आसा। पयला न्याय मेळसर आमी आमचो प्रोटेस्ट चालू दवरतली। तर पयल्या दिसा जी स्टार्ट जालेली पळय ती सगळी अजून पासून हांगासर सगळी आसा आनी आमची मेजॉरिटी वाडलेली वाडलेली आसा। आहा। फक्त हेचा काजू लागले म्हणून मातशी बायलो येतातच, पूण मातशी आपले त्या पोट पाण्याची पयली पळोवपा जाय न्ही। हांगा बेश्टी बसली तेंगे भुरगीं आसा शिकता कितें करता त्यांची खर्च हे आसता म्हणटा तेंका ते पाड घालून सामके दिसभर हांगा येवन बसपा मेळना, ते तेंचेरच थोड्याचे पोट चलता। तर विशू मला आमी काल पयलें एक म्हणल्यार पॉझिटिव्ह कितें तरी येयलें म्हणल्यार जो मुख्यमंत्री आहा जे पळय तुमचे 4 जाण गेलेले असेंब्लीन आनी तेणी ते हे प्लेकार्ड दाखयलेले आमकां बंधारो नाका म्हणून। तर तेणें म्हणलें कितें जरी तर कोणाक दुखलां जाल्यार कित्याक आतंकवाद तो शब्द यूज केलो कोणाक दुखलां जाल्यार आपूण माफी मागपाक तयारी आहा म्हणून। खंय नाल्यार खंय दिसता तुका गव्हर्नमेंट आतां सॉफ्ट जाता ह्या विशया बद्दल? हय, सीएमान अशी परत आन्सर दिवप म्हळ्यार म्हाका अशी खुशीशी जाली। कारण तेजी चूक तेका कळे कडेन आसा, टेररिस्ट अशें म्हणलेलें तें। तर म्हाका दिसता हेजेर आमकां कदाचित न्याय बी मेळपाक शकता। म्हणजे चिन्ह आहा, चिन्ह आसा, चिन्ह आसा न्ही। आमी आतां तेचेर विश्वास दवरून रावतली बी आमकां न्याय मेळटलो म्हणून। आनी काल सीएमान म्हणलें पळय आपल्या माथ्याचेर आयस आसा, तोंडान साखर आसा। कितें साखर ही गोड म्हणटा सीएमान आतां कितें करपाचें डॉक्टर प्रमोद सावंतान त्याची तोंडाक ती साखर तशीच दवरपाची आनी आमच्या तोंडाक काडून पेडे घालपाचे। ते केन्ना जेन्ना आमकां स्क्रॅप लेटर मेळटले पळय तेन्ना तेणे आमच्या तोंडाक काडून पेडे घालचे आनी आमची तोंड तेणे गोड करचे। तेजी तोंडाक साखर आसून जशें तेजी तोंड गोड आसा तशें तेणे आमचेय बी तोंड गोड करचे। हे एक म्हाजे कडेन सीएमा कडेन रिक्वेस्ट आसा। म्हाका दिसता जे तुवें म्हणलें पळय आतां तुमच्या तोंडान पेडे दिवचे म्हणून, म्हाका दिसता हे बेगीनूच पेडे तुमच्या तोंडान पडपाचे आहा। हय तरी दिसता मेळटलो। आमी रावतले आमकां पेडो केन्ना मेळटा पळय। आमच्या फाटल्यान अख्खी गोंयची लोक आसात। मेन म्हळ्यार आमकां देवाची साथ आसा। हे आमचे देवस्पण जे आसा हे पळय आमी हांगा बसल्या पळय तेजे सकयलूच हे पळय 30 मिटराचेर आमचे मारवाचे देवस्पण ते इतले जागृत आसा आनी तो आमकां देव न्याय दितलो आनी त्या देवाच्या न्यायाचे मेळटलो म्हणून आमी तेजे स्थळाकच हांगा बसले कडेन आसा आनी अवश्य तो आमकां न्याय दितलो। आमी सगळे कडेन पळयता जेन्ना देवाचे तुमी उलयले पळय तेन्ना देव समज तर आहा लोकांच्या बरोबर जाल्यार भिवपाची गरज ना। हय, देव आसा आमच्या फाटल्यान आमी भिवची बी ना। आनी जे पळय आमी आतां सांगलेलें जाता तितले बेगीन आमकां पेडे मेळचे सगळ्यांक। हय तर दिसता म्हाका दिसता हो म्हयनो एंड जाता म्हणून जाल्यार ही असेंब्ली सोंपता म्हणून तेजे पयलीं कितें तरी बरेपण येतलें। बरेपण मेळटलें आनी देव निश्चित तेंच्या तकल्यान वचुनी आनी तो देवान तेंकां ही बुद्द दिवनी आनी ह्या त्रासांतले आमकां सोडुनी। कारण आमची बायलो हांगा खूब त्रासीशी आसात। फक्त तेंच्या भुरग्याच्या पळय एग्जामी चलतात थोड्या भुरग्यांच्यो, तेंकां भुरग्यां शिक्षणाचेर लक्ष सारकें दिवपाक मेळना। घरांत तेंकां सारकें भुरग्यांक टायम टू टायम जेवण दिवपाक मेळना। तितले तेंकां आतां भाटां बेसां काजू वचून तेंकां त्यो बायलो अश्यो हाल अपेश्टा काडटात जाणा तरी पूण हांगा येवन प्रोटेस्टाक बसतात।
खरेंच सांगता तुका आता हांव येवन बसलो म्हणटालो पूण म्हाका ते काजू बिजू वचपाचें आमगेली मानाय घालता आमी म्हाजे कडेन जायना म्हाजे पांय कोणा मातशे- कोणा घडटा ते मानाय हय म्हाजे हांव मानाय गेले ते म्हाजे पांया म्हाका एक्सिडेंट जाले कडेन आसा म्हाज्यान जायना म्हणून आमी मानाय घालतात आनी ते करतात आतां थोड्या सगळ्यांक परवडना कळ्ळें अशें म्हूण ती बाई स्वता कश्ट करून स्वता कमोवन खातात हांगा आनी आमचे लोक चडशे तेजेरूच डिपेंड उरता. तो देव बरें करूं विशमला आनी आमी समजया की हे पळय तुवें पेडे कितें आहा पळय ते जाता तितले बेगीन तुमकांय मेवचे आनी ते आमी खावचे तुमच्या बरोबर. देव बरें करूं.